व्हडा धोपाच्यान आमच्या आस्कर्या जुजेवास हाची आमी परब संभ्रमल्या आनी आयचे परबे सोमयार आमकां एक किरीत मार्गदर्शन मेळ्ळां जे सेवे चाकरीचे मुनियारपण ताणी ध्येय नासतना खालशीदारपणान आनी सगळ्या सभे फुडें व्हेलें तें आमी आमच्याय जिवितांतल्यान आमचेय सेवेंतल्यान वेगवेगळ्या मोडांचेर आमी फुडें व्हरूंक आज हे परबे सुमयार संतोसतना आमच्या सगळ्या गोंयकार भाव भयणांक तशेंच जुजेवाजाच्या भक्तांक ही खुशाल भरीत फळा भरीत आनी कुरपे भरीत परब हांव दिता. God bless us. That we celebrate the feast of Saint Joseph Vaz, the patron of the Archdiocese of Goa and Daman, and apostle of Sri Lanka. Joseph Vaz was canonized by Pope Francis of revered memory on 14 January 2015. This is the 12th time that we have the privilege of celebrating the feast of Saint Joseph Vaz. The theme of the feast this year was through humble and caring service, Joseph Vaz witnessed to Jesus and became a channel of hope. That is what I wish for all of you as we celebrate the feast of Saint Joseph Vaz. I wish and pray that all of us, disciples of Jesus, can be joyful and courageous witnesses of the values of the gospel, especially through our humble, joyful and caring service. A grace-filled feast of Saint Joseph Vaz to all of you. लांब तयारी केल्या उपरांत आज आमी परबेक पावल्या आनी परबेचे दीस आमी दनपारां 10 वरांचेर संभरमले. जायतो लोक हाजीर जालो. येजमान बिस्प आसलो आमचो आदारी बिस्प आनी ताजे बरोबर आमचो आर्चबिस्प आनी आनीक ते बिस्प. ह्या 5 बिस्पांनी हे परबेक रंग हाडलो. लोकांचे हाजीरपण एकदम चड आसले. हातूंतल्यान अदीक परबेचो दर्जो चडलो. म्हणजे जुजेवाजाच्या बऱ्या जिविताचो प्रचार गोंयांत जाला. हाजे वरवीं जायतो लोक जुजेवाजाक वळखूंक पावला आनी उरलेल्यांकूय ही जुजेवाजाची ओळख मेळटली हे परबे वरवीं हे आमी आस बाळगिता आनी जुजेवाजाचो आशिर्वाद तुमचेर सोमेस्तांचेर गोंया आनी गोंया भायर आसलेल्यांचेर मागता आनी हांव दिता. हे वर्साची सगळ्यांक हांव परबी दिता. तशेंच आयज 16 तारीख आमचे सांकवाडे सांत जुजेवाज हाचे फेस्त. हांव सगळे आमच्या सांकवाडकार भावा भयणांक तशेंच आमच्या सगळे गोंयच्या भावा भयणांक जावं आमचे भायल्या गांवांत हांव ताकाय हांव आमच्या सांत जुजेवाजाची परबेचे फेस्त सगळ्यांक आवडटा आनी हांव सजमता आमचे सांत जुजेवाज सगळे आमचे भावा भयणांचेर फेस्तां घालतले. तशेंच आमचे भायले गांवांत आसा ताकाय आयज हांव जाणा ताकाय सगळो आयज हुस्को आसा आमचे सांकवाडचे फेस्त तेवूय पळयतात आनी हांव सजमता आमचे सांत जुजेवाज तांचेर फेस्तां घालतलो म्हणून. आनी आयज हांव पळयतालो इतलो लोक हांगासर गांवांतलो हांगासर लोक आयिल्लो आसा आमचे मिसाक. आनीक आमचे बिस्प आसले 5 बिस्प आसले फादर भरपूर आसले आनी आयज मीस हांगासर जाल्ले आसा. म्हाका पळोवन खरेंच खुशालकाय दिसली कित्याक आमच्या सांकवाडच्या गांवांत हे फेस्त व्हडा उमेदीन हांगासर जाता आनी हांव सजमता आमचे सगळे भावा भयणांक हे आमचे सांत जुजेवाज फेस्तां घालतलो म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता. हांव सगळ्या आमच्या सांकवाडच्या लोकांक हॅपी फेस्ट म्हणूंक सोदता. ब्लेसीड जोसेफ वाज हो आमचो आस्कारी आमचो सांत जावन आसा आनी आमचो गोंयचो तो हे फेस्ताक आमी व्हडा दबाज्यान सगळो लोक एकठांय जाता. जायतो हजारांनी लोक हांगा नोविनांनी दिसांनी प्लस फेस्ता दिसांनी आयज हांगा हाजीर जाल्लो आसा आनी तेंचो भावार्थ वाडटा कित्याक थंय जायते मिलाग्री जायते हे जाता आनी हांव मागता लोकां कडेन सगळ्यांनी ह्या फेस्ताक वर्सान वर्सा सेलिब्रेट करचें आनी हांव सगळ्यांक परबी दिता. गोंयांतूच न्हू सांकवाड्याच न्हू गोंयांत प्लस आख्या वर्ल्डाक तो पावल्लो आसा आनी तेजे मिलाग्री तेजे लोकांचो भावार्थ वाडत आसा. सगळ्यांक हांव काजंतान हॅपी फेस्ट म्हणटा. पयलें हांव म्हणपाक सोदता हॅपी सेंट जुजेवाज फीस्ट.
आयच्या दिसाक एव्हरी इयर आमचे फेस्ताचे दीस आसता आमी ओल्ड चर्च म्हणटा आमी व्हडले ओर्गेज फ्रंट पीस ऑफ सांकवाल ही चर्ची कडेन आमी आमचे व्हडले बिगेस्ट ह्यूजस्ट फिस्ट आमी हिंग करतात. सो आमची नोविना आसताय 9 दिसाची नोविना आसताय ते 7 तारखेचे आयज पर्यंत आणि आमचे 5 मिसां आसताले. आता सांजचे 2 मिसां आसतल्यो जशे 4 o'clock and 5:30 आणि ही प्लेस जी आहा ती सद्याक आमी जमलेले आहे. सेंट जोसेफास आमचो सांकवाल गांवचोच भुरगो आसलोलो तेणे आपले घर तो थिंग रावता चिंचोली रावतालो तो हे चर्चीको येयलोलो आणि तेणे मागीर मागणी केलें सायबीण माई कडेन मागणी केलें की he will dedicate his life to the church and to the service of the church म्हणून. So तेणे लास्ट हिंग येवन तेगे पांयाची जोत्यो सोडल्यो आणि एक चिठी बरयली that he is dedicating his life and तेन्सून तेणे खूप बरेपण केलो आहा. जायत लोकांक तेणे जो लोक जो आसलो तो बरो नासलो लोक तेणे बरो केला. मागीर हिंगसोन तेणे श्रीलंका गेलो श्रीलंका पासून सेम काम तेणे चालू दवरला. बट ही लिव्ड अ व्हेरी सिंपल लायफ. तो पेज आणि नुस्ती खावपी फादर आलो तेन्ना. तशेंच तेणे खूप वावर केलो आहा आणि ते वावरा प्रमाणे तेगे गुड वर्का लागून आमचे बिशपान आमी तेका सेंड केलो आहा. तशेंच आमी आयज दिसाक आमी तेगेले फेस्त करताय. हे फेस्ताक मोर देन एटलिस्ट अराउंड 10,000 प्लस आख्खे नोविना जावन आजच्या फेस्ता पासून अराउंड 5,000 प्लस लोक जालोलो. So it shows the goodwill of the people. People are trusting Saint Josephus that he will do something good for Goa and save our Goa म्हणून. So तशेंच हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा आनी हॅपी फीस्ट सगळ्यांक. आमचो गोंयचो पूत फाद जुजे वाजाची सांत जुजे वाज सेंट जोसेफ वाजाची परब आयज जालेली आसा सांकवाले ह्या गांवांत आणि आमी इगर्जीच्या मुखार आसात सायडीच्या मुखार आसात. हांव सगल्यांक आमच्या सांकवालकारांक गोंयच्या सगल्यांक भाव भयणांक आणि साबार आमच्या गोंयांत भायर आसलेल्यांक काळजांतान खुशाल बरीत खोला बरीत आणि सगल्यांक उर्बे बरीत ही परब हांवडेता सेंट जोसेफ वाजाची. आणि सेंट जोसेफ वाजान आमचेर सगळ्यांचेर सगळ्या धर्माच्या लोकांचेर आपलो आशीर्वाद ह्या गोंयकारांचेर घालचो म्हूण मागता. आमी खरेंच खुशाल आसात. जो आमचो आयज पॅरिश प्रिस्ट फादर कॅनेट आपल्या निमाण्या उलोवपान सगल्यांक आपले थँक्यू म्हणटा तेन्ना हांवें मिसाच्या बलिदानाच्या टायमार निमाणो हांवें मिसान आयकलेले आसात. जी प्रॉपर्टीज आसात 7-8 प्रॉपर्टी आपले हे सांकवालेचे इगर्जेचे आसात ते आमकां चडशे मेळलेले आसात म्हूण देवाचो आशिर्वादान एक मिलाग्र अशी जालेली आसात. हांव मागता देवान आशिर्वाद घाल्ला सायबिणीन आशिर्वाद घातला आनीक सेंट जोसेफ वाजान आमचे सांतान हेचेर आशिर्वाद घाल्ला आणि प्रॉपर्टी सगळे हे मेळलेले आसात. आणि हांव मागता फुडें कसले प्रॉब्लेम जायना जावपाक आणि आमच्या सरकारा कडेन मागता कसले इश्यू हिंगा येयना जावपाक. चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी काउन्सिल ऑफ मिनिस्टरा कडेन हे जाग्याचेर सदांच आमच्या गोंयकारांक सगळे धर्माचे लोक आसात हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एकवटान रावचे आणि आमकां ही जी प्रॉपर्टीज मेळलेली आसात ती बरी भाशेन सॉल्व करून कितेंय प्रॉब्लेम जायना जावपाक. जे आमचे सगळे आमचे पाद्री भाव आसात बिशॉप आमचे फिलीप नेरी बिशॉप फिलीप नेरी तशेंच आमचो बिशॉप सिमांव पुरिपेकेसांव फेर्नांडीस आनी सगळे पाद्री भावांक तुमचेरूय आशिर्वाद मागता. देवाचो आशिर्वाद सायबीचो आशिर्वाद मागता. सदांच तुमी आमकां गोंयकारांक बरे भाशेन राखचे सांबाळचे आणि सगळ्या धर्मांक खंयचोय धर्म जावं सगळे आमी एकवटान गोंयांत रावचे पिसफूल रावचे म्हूण देवान आशिर्वाद सांत जोसेफान आशिर्वाद सगळ्यांचेर घालचो. आनीक फावट हांव सगल्यांक सांकवालचे लोकांक जे पॅरिशनरांक डिनरींग काय बरें तुमी बरे भाशेन ही वातावरण तुमी सांबाळलेले आसात. बरे भाशेन हिंगा बरे भाशेन हे फेस्ताची परब सगळी नोवेनाय जाली आणि फेस्ताचोय बरे भाशेन तुमी आपलो सगळ्यांक मोग दिलो आणि बरे भाशेन ही फेस्त जालें. तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आणि सगळ्या पाद्री भावांक जो आमच्या माद्रीक आणि सगळ्या जे आमचे पॅरिशनर्स आसात हिंगचे
आणि फादर केनेट तसोच त्यांचे दोगूय पातकूर आसात तांकांय त्या बरे भाशेन तुमी ही फेस्ताची परब सगळ्यांक बलाबरीत जावं तुमी आपलो आदार आणि सहकार तुमी दिलेलो आसात. आनीक फावट तुमकां प्रेसवाल्यांक आनीक शेअरकाराकूय आनीक आमच्या गोंयच्या लोकांक सगळ्यांक आनीक फावट खुशाल भरीत बोला भरीत आणि आनंद भरीत ही परब तुमकां हांव दिता आनी सेंट जोजफान सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घाल्ल्या पुरो म्हणून मागता. थँक्यू.